आमकां आतां तेणी उदक आतां 5 वर्सां जालीं उदक आतां फुडें आसोन आमकां उदक ना आमी दितले म्हणून आमी आतां वगे आहा न्हू ते पयलीं घातले तेणी त्या नंतर मागीर तो येयलो आनी आतां परत पोरू येयलो तरी पूण आमकां उदकच ना 15 वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं आजून ते लोकां उदीक ना कांय ना पायपलायन घालता परत कोणटा परत हें करता सगळ्या हें बसून हे दवरून मिटर बॉक्सां मिटर बसून ना बेश्टी बॉक्सां आनी येला आयज उदीक येतलें फाल्यां उदीक येतलें म्हणटा उदक ना कांय ना लोक टँकर घेवन येता भेऱ्या भरून उदीक खाता कोणी बांय आसा ते बांयची खाता नाजाल्यार एका लागडे तेगे बांयचे वचून उदीक हाडून खाता न्हंय फुड्या न्हंय आसून आमकां उदक ना म्हणल्यार कितें RGP जावन आसा गोंयकारांचो पक्ष, गोंयकारांचो आवाज आनी विश्वास.